गोंय राज्यांत रोखडेच राज्य अल्पसंख्याक आयोग स्टेट मायनॉरिटी कमिशन सुरू करचो अशी आक्रमक मागणी आम आदमी पार्टीन 17 जुलै 2026 रोजी थळाव्या प्रशासनाकडेन केल्या. हाका जोडून आज मेरेन अल्पसंख्याक कल्याण निधी मायनॉरिटी वेलफेअर फंड्स खंय आनी कसो खर्च केलो हाची पुराय माहिती दिवपी एक श्वेतपत्रिका व्हाईट पेपर सरकारान जाहीर करची असो खर हुकूम पक्षावतीन सोडला. अल्पसंख्याक समाजाच्या हक्कांची आणि निधीची राखण जावची हो या मागणी फाटलो उद्देश आसा. हातून एक सारखे वावरून हो भारत देश आमचो फुडें व्हरपाची आमची सगळ्यांची तसवी. पूण हालींच्या काळात आमी मायनॉरिटीज जे आसात जे मागीर धार्मीक जावं लिंग्विस्टीक जावं पर्याय जातीचे जावं हातून आमकां मायनॉरिटीजांक आमच्या संविधानांतल्यान जे आमकां हक्क दिल्ले आसात ते हक्क खंय तरी पूर्णपणी ह्या समाजाच्या मायनॉरिटीज कम्युनिटीक सारखे पावनात अशें दिसता. आनी ह्यो वेलफेअर स्कीम्स ज्यो आसात आनी बरेपणाच्यो ज्यो गजाली सरकारा कडल्यान ज्यो आमकां मेळपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो पूर्णपणी मेळनात. आनी हाचो पुरावो म्हणल्यार हालींच सेंट्रल मिनिस्टर ऑनरेबल रिजिजू हाणें जो स्टेटमेंट काडलो ताचेरूय आमी विस्तारान आयज हे प्रेस घेतला. भारताच्या इतिहासान ते चळवळीच्या वेळार जावं काय गोंयचे स्वतंत्रतेच्या लढ्याक जावं मायनॉरिटीज आनी चड करून क्रिश्चन हांचो भरपूर आस्पाव आसा, तांचें योगदान आसा. कालच्या दिसाक सुद्दां आमची गोंयची धूव तिणें डिफेन्स फोर्सान लेफ्टनंट म्हणून डॉक्टर हे कार्य स्विकारलेलें आसा. ताज्या फुडेंय बी गोंयचे कितले सुपुत्रांनी भारत मातेच्या सेवा दलान काम करून डिफेन्स फोर्सेसांनी काम करून नामना जोडलेली आसा, बरें नांव जोडलेलें आसा. तेन्ना मायनॉरिटीजांक तांचे हक्क जे संविधानांत दिल्ले आसात ते पूर्णपणी तांकां मेळचे अशें आमकां दिसता. आनी ताकाच लागून गोंया राज्यांत मायनॉरिटी कमिशन आसचें हो आमचो एक ठाम सरकारा कडेन मागणी आसा. ह्या काळांत जे आमच्या देशांत ते उत्तर प्रदेश जावं हरियाणा जावं मध्य प्रदेश जावं दिल्ली जावं छत्तीसगड जावं आनी आतां बीजेपीचो सरकार जो वेस्ट बेंगॉल आयला थंय सुरवात केली की क्रिश्चन इगर्जो मोडप, तांच्या धार्मीक जे कॉन्स्टिट्युशनान आमकां रायट दिल्लो आसा प्रत्येकाचो धर्म तांकां जाय त्या प्रमाणे तो चलोवंक ताचेर आळाबंदी हाडलेली आमकां दिश्टी पडटा. पिडापीड दिल्ली आमकां न्यूजपेपर टीव्हीचेर पळोवपाक मेळटा. तेन्ना आम आदमी पार्टी ठामपणी गोंयांत आमचे आमदार आसात ते प्लस सेंट्रल पार्लमेंटान राज्यसभा जे आमचे खासदार आसात हांव खेरीत उल्लेख करता आमचे मानेस्त बाब संजय सिंग राज्यसभेचे जे खासदार आसात तांणी ह्या मुद्द्याचेर आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी हांकां विस्तारून पत्र बरोवन ह्यो घडामोडी ज्यो हालींच्या दिसांनी भारतांत जातात ताचेर निशेध प्रगटायला. आनी आमी बी गोंयचे मायनॉरिटी विंग आम आदमी पार्टी आमी ह्या सरकारा लागीं मागतात की बेगीच्या बेगीन हे मायनॉरिटी कमिशन करचें. जेन्ना आदले लेट ऑनरेबल मनोहर भाई पर्रीकर हांच्यांनी म्हणलेलें आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका आनी आयज ताचो जो गंभीर परिणाम आमचे क्रिश्चन ज्यो फॅमिलीज आसात आरोसी आनी कांसावली त्या भागांत तांकांय भोगपाक पडटा. हे आमचे दूख आनी प्रश्न जे आसात ते मांडपाक एक बरी स्टॅच्युटरी बॉडी म्हणल्यार मायनॉरिटी कमिशन हे घडपाकूच जाय. आमी मागता सरकारा लागीं हे बेगीच्या बेगीन हे घडोवन हाडचें गोंया खातीर, नाजाल्यार अशें दिसतलें की जस्टीस डिलेड इज जस्टीस डिनायड. आयचो प्रेस घेवपाचो कारण म्हणजे सरान सांगला ते भाशेन युनियन मायनॉरिटी अफेअर्स मिनिस्टर पार्लमेंटरी अफेअर्साचो किरण रिजिजू हाणें एक स्टेटमेंट केलो कित्याक गोंयांत मायनॉरिटीक पळय फंड मेळटा तो इज नॉट युटिलायज्ड म्हूण वो अंडर युटिलायज्ड म्हूण.
जायत्यो स्किम्यो आसा मायनॉरिटी लोकांचे पासत, तो ह्यो स्किम्यो गोंयकारांक मेळना आनी गोंयकारांक पावना.